Chief Minister Dr. Pramod Sawant expressed satisfaction over the participation of political parties in the ongoing tree plantation campaign, stating that the environmental initiative is a mission for the entire state and not only for the particular group. During a live interaction, the Chief Minister said the government is willing to provide free saplings to all those interested in contributing to the tribe, including political organizations and community groups. He emphasized that the broad based participation is essential for success of the campaign. माझी पॉलिटिकल पार्टीकूय बी आव्हान करता सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीनी इररिस्पेक्टीव म्हाका खूब बरें दिसलें की सगळे विरोधी आमदार सुद्दां ह्या हातूंत सहभागी जाल्या। हांगासर राजकारण सायडीक दवरून सगळ्या जाणांनी इवन दो पॉलिटिकल पार्टीनी हे कार्यक्रम खूब मोठ्या प्रमाणात करचे, तांकांय झाडां आमी फुकट दितले। हांगासर कांयच ना, म्हणजे BJP आसतली, काँग्रेस आसतली किंवा गोवा फॉरवर्ड सगळ्या जाणांनी MG ह्या सगळ्या जाणांनी झाडां व्हरची आनी ती झाडां अशा पद्दतीन लावची, कारण हे मिशन गोयचें मिशन आसा। हे मिशना खातीर आमी सगळ्या जाणांनी माननीय प्रधानमंत्र्याची मेसेज एक पेड माँ के नाम ह्या कॅम्पेनिंगाच्या सकयल आमी चलयता। 12 वर्साच्या कार्यक्रमाच्या सेलिब्रेशनाच्या निमित्तात एक पेड माँ के नाम आनी ग्रीन गोवा क्लीन गोवा हे मिशन आमी सगळे मेळून 90 दिसांक आमी हे मिशन पुराय करतले हाजी म्हाका खात्री आसा। आमी गोंयांतलो पयलो ग्रीन कॉरिडोर किंवा आमी ग्रीन NH66 मिशन म्हणून आमकां डिक्लेअर करपाचो आसा आनी हो ग्रीन कॉरिडोर पळोवपाकूय लोकांनी येवचें। आमी जशें म्हणटा की आमकां गोंयांतली क्लिनस्ट विलेज खंयची ही आयडेंटिफाय करपाची आसा।